दिवाडे पंचायतीच्या ग्रामसभेन बरोच बोवाळ जालो। ग्रामसभेन घेतिल्ल्या थारावांचेर सरपंच जाप दिना म्हूण लोकांचो आरोप। लोकांनी ग्रामसभेन सरपंचाक बरी झूज रायली। लोक बोवाळ करत म्हूण सरपंचान पुलिशेक आपयिल्ल्यान लोक आनीकच चाळवले। आदलो सरपंच गुरुदास भोमकार म्हणटा सरपंच फक्त नावाची, तिका कांयच खबर नासता। जाल्यार सरपंच म्हणटा भोमकार परत सरपंच जावंक सोदता। आयतारा दिवाडेच्या ग्रामसभेत लोकांचे सरपंच वैभवी सावंताकडे पेटले। ग्रामसभेत एकाय प्रश्नाची जाप दिवंक सोदना म्हूण गांवच्या लोकांचो आरोप। ग्रामसभेत पुलिशेक आपयिल्ल्यान लोक आनीकच बेजारले। आदलो सरपंच गुरुदास भोमकार म्हणटा सरपंच ग्रामसभेत तोंड उगडिना, तिका कांयच खबर आसना। खंय आपली डेव्हलपमेंट खंय पावना पळय तें, पूण तेजे कडेन आयज एक सुद्दां दोनूय ग्रामसभेक एक सुद्दां तेजे कडेन हांगसर दिवपाक जायना। सो शी इज कंप्लिटली फेलियर। सरपंच म्हणटा भोमकार आपूण परत सरपंच जावंक सोदता म्हूण राजकारण चल्ला। एक्चुअली सांगपा म्हटल्यार पयलींचो सरपंच गुरुदास भोमकार आसलेलो तेका उडयल्या म्हणून ते हेजे खंयच्याय पॉयंटाचेर इश्यू करपाक सोदता। रिजायन मागता तेका अजुनूय आशा आसा परतून सरपंच जावपाची, तेंची इच्छा आसा की हांव परतून थंय येवचें आनी परतून तेका सरपंचाचो पोस्ट दिवचो। प्रुडंटा खातीर सुशांत पॉल। गोयच्या खाची कोनशांनी फुटबॉल फुलचो म्हूण गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिलान सुरू केल्लो वावर नेट धरता। आयतारा सांजे जाल्ल्या फुटबॉल महोत्सवान केपें, पाड्डे, कुळे आनी साखळेच्या भुरग्यांनी बऱ्यापैकी कामगिरी दाखोवन इनामां जोडली। बांबोळे एथलेटिक स्टेडियमार जाल्ल्या ह्या महोत्सवान 300 वयर भुरगे आशिल्ले। आंध्र प्रदेशातले 14 वर्साचे पूर्णान माउंट एव्हरेस्ट हो जगातलो सगळ्यात उंच पर्वत चढपाचो जागतिक विक्रम केला। इतले ल्हान वयान आज मेरेन कोणाकूच हे शक्य जावंक ना। पूर्णा आदिवासी वाठारांतल्या एका शेत कामगाराची धूव, ते आता IPS ऑफिसर जावंक सोदता। न्यूझीलंडाचो एडमंड हिलरी आनी ताचो शेर्पा गायडय तेंजिंग नॉर्गेन 1953 29 मायक माउंट एव्हरेस्ट पार केल्लो।
इतल्यान हे खबराचित्र हांगा सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.